जिल्हा पंचायत वेंचणुके खातीर गोवा फॉरवर्डान 9 मतदारसंघांतल्यान वेंचणूक लढयल्ले। खोर्ले आनी मोरजे मतदारसंघांतल्यान युती आशिल्ल्या गोवा फॉरवर्ड आनी काँग्रेसीन आपआपले उमेदवार देंवयल्ले। हे विशीं काँग्रेसीच्या आनी गोवा फॉरवर्डाच्या फुडाऱ्यांक विचारल्यार तांणी फ्रेंडली फायट म्हूण सांगिल्ले। 20 तारखेक जिल्लो पंचायत वेंचणूक जाली आनी सोमारा 22 तारखेक वेंचणुकेचो निकाल जाहीर जालो। ह्या वेंचणुकेक गोवा फॉरवर्डाक फकत एकाच राय मतदारसंघांतल्यान जैत मेळ्ळा, पूण पळयले जाल्यार गोवा फॉरवर्डाक वट्ट 30,500 मतां पडल्यात। सरासरी गोवा फॉरवर्डाक 27% मतां पडल्यात। फ्रेंडली फायटाक लागून कांय मतदारसंघांनी हार खावची पडली, अशें विजयाचें म्हणणें। आता फुडल्या 2027च्या विधानसभा वेंचणुकेक सगळ्या विरोधी पक्षांनी एकठांय येवन भाजपाक हारोवपा खातीर रणनिती तयार करपाची गरज आसा, अशें मत विजयान उक्तायलें। आता आमचें घेया, आमकां 30,500 मतां पडली। आमी 9 सिटान कॉन्टेस्ट केलें, आमकां 27% वोट मेळ्ळो। एक सीट आमचो फक्त आयलो। म्हजें टार्गेट आशिल्लें सगळ्यांक अलायन्स करपाचें तेन्ना पासून 50% स्ट्रायक रेट आमी टार्गेट करप। म्हजें मनान आशिल्लें की आमी 4 सीट जिखतले म्हणून। 4 खंयचे? एक राय जो जिखलो आमी, एक पैंगिणी प्रशांत, एक रिवणा जो 19 वोटांनी आमी हारल्या, आनी एक खोर्ले। 2 कडेन 9 सीट आमी जे अलायन्सान झगडले, तातूंत 7 कडेन खरें अलायन्स आशिल्लें। 2 कडेन फ्रेंडली फायट म्हणून तो कॉन्सेप्ट पयलेंदा गोंयांत इंट्रोड्यूस जालो। आतां हे फ्रेंडली फायटान आमची क्लेम आशिल्ली की आमकां ती टिकेट दिवची। दोनूय कडेन जंय फ्रेंडली फायट जाल्या थंय आमी सेकंड आयल्या। हाजो अर्थ कितें जाता की आमची क्लेम सारकी आशिल्ली। काँग्रेसीन जर ती टिकेट आमकां दिल्ली जाल्यार आमी तो सीट जिखूंक शकताले। आतां तो सीट कोणाचो आशिल्लो? खोर्ले श्रीपाद नायक हो सेंट्रल मिनिस्टर, ताचो चलो उबो राविल्लो। ताका आमी आनी ताजे भितर डिफरन्स अरावंड 700 वोटांचे जाले, 750 वोटांचे। काँग्रेसीक 4,500 मतां पडली। प्रशांताचे विरोधान काँग्रेसीचो रिबेल जो राविल्लो, ताका 1,400 मतां पडली आनी प्रशांत 700-800 मतांनी भायर पडलो। सो एक अशें आहा की एक वोट म्हणटा तो जावंक जाय आशिल्लो। अलायन्स मातशें लेट जालें म्हणटकर इट डीड नॉट पर्कोलेट टू द केडर। फॉरगेट केडर, इवन लिडर्स इट डिडंट रीच। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।